Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. We are in Vegas. Our driver is on left side. Just pushing low. Thaka boros mal lagla. Kamra ak mal lalma ekala. Railinga ak mal ya gadi. Railinga che don piece chale kashi hoya. एक गाड़ी एक बल्ला एक साइडीचान आसा नाव राजेश नाईक. हांगा रेलिंगाचो सध्या विषय कितें तुमकां कितें दिसता? काल अपघात जालो आनी तुमकां कितें एडवांस जावचें दिसता? म्हाका दिसता तें रेलिंग आसा पळय तें स्ट्रेट आसा तें मॅक्झिमम कॉर्नरा येतकीर तें बँड जावपाक जाय जाणे करून गाडी आयिल्ल्या सारकें लागून रावतली ना जाल्यार ती कितें कट जावन वता गाडी लागला. काल जालो तो एक्सिडेंट तसो जाला. आनी तरी पूण म्हाका दिसता हांगा मेन हे आसात पळय हायट आसा पळय ती लेवल ना ती लेवल करपाक जाय जंप जाता गाडी म्हणजे ह्या रस्त्या गाडी जंप जाता. हय सर तरी पूण म्हाका दिसता अजूनय जालें ना जे ब्रिजीस आसा जे अंडर हे आसा पळय थंय ते हे जाला वयर सकल जाल्ले ते हे जाता जंप जाता ती गाडी म्हणजे आतां हेजे फुडें तरी इंजिनियरांनी तुमकां हेजेर लक्ष घालून सारकें. हय आनी झाडां बीन आसात पळय ती आतां हायवेर बीन वाडला तीय बीन मातशें कट करपाक जाय वलतांनी बीन तेजेर सायडीच्यान गाडी येतो बीन कळनात हो रस्तो फुल्ल जंप जाता. काणकोण टू माशे हो पयली NH-17 हायवे आशिल्लो आनी NH-17 वारंवार एक्सिडेंट जातात. ताज्या नंतर हो मनोहर पर्रीकर फोर लेन बायपास रोड स्टार्ट केलो NH-66 तेन्ना खुबशीं लोकां उमेद आयली की एक्सिडेंट जे जाता ते एक्सिडेंट कमी जातले आनी लोकांक राहत मेळटली. पूण जालें उल्टें. हो मनोहर पर्रीकर बायपास रोड जालो तो रोड इतलो डेंजरस जालो की सगळीं टना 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 आनीक फुल्ल गाडी जंपींग जावपाक लागली. तरी आसतना लोकांनी पाशेंस काडलें की पयलो रोड जेन्ना जाता माती घालून पुरयता तेन्ना रोडाक जंपींग येता आसूं कशें दीस काडया म्हूण. ताजे नंतर ओल्ड रोडा एक्सिडेंट भरपाक जालें ओल्ड हायवे आशिल्लें ताका. आतां नवीन हायवे जो आसा ताका एक्सिडेंट जावपाक लागले आनीक लोकांक दिसलें की पयलेच्याक नवीन हायवे जो आसा तो चड डेंजर जाला काय कितें आनीक एक्सिडेंटान कोण मेले कोणाले हात पांय मोडले जाल्यार कोणी हॉस्पिटलांत एडमीट जाले. आयज काल अडेजांक सुमार असोच हांगा एक एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंट जावपाचें कारण तो जो गाडी घेवन येतालो कोस्तानियो वियेगाश आनी ताज्या सायडीक बशिल्लो वेन्सियो वियेगाश हे दोग जाण आनी ताजी आवय गाडी घेवन येताली तेन्ना रोडाच्या सायडीक जी रेलिंग मारिल्ली त्या रेलिंगाक ताणी गाडी मारली आनीक मेजर एक्सिडेंट जालो. ह्या रेलिंगा जेन्ना गाडी मारिल्ली तेन्ना रेलिंगाचो प्रॉब्लम कितें आशिल्लो पळय तो रेलिंग लायला रेलिंग जेन्ना सोंपता तेन्ना तें पेंट करून अशी दवरत पेंट केलें जाल्यार तितलो एक्सिडेंट जायनाशिल्लो. पूण हांगा आनी कशें केलां पळय आ बैल मुजे मार अशी स्टोरी जाल्या हें टॉक अशी ओपन आशिल्ल्या कारणान सारकें ह्याच टॉकाक ताणें गाडी मारली आनी ताका लागून मोठी दुर्घटना घडली. आनीक हें जेन्ना ताणें मारलें तेन्ना सारकें अशी पिसां आपटली आनी हो पीस वेगळो जवळ जवळ 4 ते 5 मिटर आनी हो पीस 5 मिटर वेगळो जालो. ताजे नंतर ताणें पळय तें पीस पेंट केलेलें पीस स्ट्रेट आशिल्लें आनी पळय हांगा ताणें धपको मारलो आनी हाजे 2 पीस जाले तुमी पळोवपाक शकता 2 पीस आनी हो पीस आसता स्ट्रेट वॅगनराच्या इंजिना कडच्यान भितर गेलो आनी सायडीक तेजे वेन्सियो वेगास हो ताचो चलो बशिल्लो ह्या चल्याच्या सायडीच्यान भरले आनी वचून सिटाक तोपले पीस आनी ताचो फूल हांगचो पिसूच गेलो. खरें म्हणटा जाल्यार हो भुरगो 19 वर्सांचो आतांच खंय तरी भायर सरिल्लो आनी आपलो संवसार खंय तरी कसो आसा हो पळोवपाक भायर सरिल्ल्या भुरग्याक हॉस्पिटलांत वचून एडमीट जावचें पडलें. जवळ जवळ 6 ते 7 म्हयने ताका निवळपाक लागतले आनी ताका GMC ऑपरेशनूय केलां आनी ऑपरेशन सक्सेसफूल. पूण हातूंत प्रोब्लम कितें जाला की हो जर रोड बँड केल्लो आशिल्लो जाल्यार तितलो एक्सिडेंट जायनाशिल्लो. गाडी मारल्यार सुद्दां गाडी थंयच्याची उरताशिल्ली. हो पीस जो आसा हो गाडयेन भितर भरपाक शकनाशिल्लो. पूण PWD हें काम PWD इंजिनियरांक आशिल्लें पूण तांचें जें काम करपाचो तरिका गलत आशिल्ल्या कारणान
एक भुरग्याक खंय तरी हॉस्पिटलांत वचून दिवचें पडलें, मेजर ऑपरेशनाक सामोरे वचचें पडलें,